देव बरो दिसते तुमकां सुमेस्तांक देवाचें उतार जिवंत जावन आसा ते क्रियात्मक जावन आसा दोनदारीची तलवार ते जावन आसा वै भाव भयणीनो जेसू क्रिस्तान उलयल्ली हर एक उतरां आमकां जीव दितात ती आमचे भितर क्रिया करतात काम करतात आणि दोनदारीची तलवार आमचे ते असचे मेळेपण ते खाण उडयता मात्र न्हय नवें साव आमचे भितर हाडटा आणि जेसू क्रिस्तानांच ही उतरां आयच्या दिसा उलयला खंयचोय प्रवादी उलोवना खंयचोय ब्रदर सिस्टर उलोवना बगर हांगासर जेजू क्रिस्त शिसा लागीं उलयता आनी हें जिवें उतार आमचे लागीं आज उलोवं दी आमचे भितर आसचें तें मेळेपण खाण उडोवन दी आमचे भितर आसचो तो अविश्वास खाण उडोवन दी अज्ञान खाण उडोवन दी वय जेजू क्रिस्त विचारता हांव कोण म्हणून तुमी म्हणटात लोकान म्हणचें ताका नाका लोक कितेंय म्हणून दी ती तशें म्हणटात ही अशें म्हणटात ती अशें शिकयता ती अशें म्हणटात नाका पूण तुका हांव कोण म्हणून विचारता लोकांनी कितें म्हळें लोकांनी म्हळें प्रवाद्यां पैकी एकलो एलिया पैकी एकलो स्नानीक जुवो हे सगळे लोक म्हणटा कित्याक तांकां कळीत नासलें एलिया बरी जेजू प्रवाद करतालो देखून एलिया म्हण चिंतलें अद्भुतां करतलो देखून एलिया म्हण चिंतलें स्नान जाता जुवो बरी थंयसर धैर्यान तो उलयतालो देखून स्नान जातार जुवो म्हळें थंयसर प्रवाद्यां पैकी एकलो कित्याक प्रवादन तो कर नासा जायते ते पळोवन आसात ते म्हणून ताणें चिंतलें पूण तो देवाचो पूत म्हणून तांणी वळखूं ना भाव भयणीनो आज आमकां कळीत आसा देवाचो पूत म्हणून कळीत आसा ती कुर्साची वाट आमकां कळीत आसा जेजू तो क्रिस्त जावन आसा तेय आमकां कळीत आसा जेजू क्रिस्त मेला आनी पुनर्जीवन जाला म्हणून आमी सांगता आमी भावार्थाची उसारणी करता जेजू मेलो जेजू जिवन जालो जेजू नव्यान येतलो ही उसारणी आमी करता भाव भयणीनो हे सैतानाक कळीत आसा भाव भयणीनो जर त्या सैतानाक तुमी विचारल्यार सैतानाक कळीत ना गे जेजू कोण ताका कळीत आसा जेजू मेला जेजू जिवन जाला जेजू नव्यान येता म्हणून ताका कळीत आसा देखूनच तो काम करनासा जायते आत्मे नासाच्या वाटेक तो व्हरनासा पूण ताचें काळीज बदलना तो केदींच बदलना आज आमी म्हणटा भावार्थ दवरला म्हणून पूण आमचें काळीज परिवर्तन जालां गे जेजू क्रिस्ता कुशीक गुलां गे जेजू क्रिस्ताचो सॅक्रिफीस म्हाका अर्थ जाला गे म्हजी कठीणाई हांवें सांडून मोवाळाय म्हजे भितर आयल्या गे ह्यो संवसार म्हाका नाका बगर जेजू तूं म्हाका जाय म्हणून तुजी कुशी म्हजे थंय जावं दी म्हणून हांवें निर्धार केला गे म्हजी धरलेली वाट सारकी ना सुम्या ह्या संवसाराची वाट हांवें धरल्या पूण हांव आज तावन तुजी वाट हांव धरतां म्हणून हांवें धरलां गे कित्याक धरुना कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताची खरी वळख म्हाका ना जेजू क्रिस्त केवल म्हाका मॅजिशियन जाला जेजू क्रिस्त केवल म्हाका अद्भुतां करचो जाला जेजू क्रिस्त केवल म्हाका कुडीच्या गरजांक पावसो जाला जेजू क्रिस्त केवल ह्या संवसाराचें म्हाका कितें सकट जाय तें दिवचो जाला भलायकी दिवचो जाला पूण जेजू तुका आत्म्याक जीव दिल्लो जाला गे तुज्या आत्म्याक तुवें जीव जोडून घेतलाय गे त्या जेजू क्रिस्तांत हांव जर तर हें जावना जाल्यार आमी कपटी जावन आसा भाव भयणीनो आमी तोंडान कितें विचारता पूण आमी करची करण्यो दुसऱ्यो जावन आसात पूण जेजू म्हणटा तुमी कपटी जायनाकात म्हणटा बगर सतमाना कान आसा तो आयकूं आमेन